मंदिर सोमिया तुझे वर्णूं कामच्यान जायना ते मंदिर हे मोगाचे मंदिर हे प्रीतीचे आमकां एकवटावचे स्पिरितान वागोवचे मंदिर हे देवाचे सोमिया तुझ्या मंदिरांत आयल्या भेटोंक बलिदान नितळ काळजांनी मनान जमल्या आमी एक कुटुंब जावन जमल्या आमी एक कुटुंब जावन जमल्या आमी एक कुटुंब जावन मोगाळ भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक ह्या मिसा बलिदानांत मायमोगाचो येवकार. हे मीस भेटयता तुमच्या जन एकल्याच्या इंतेसाव पासत मागोया खेरीत आमच्या भाव भयणी पासत जी पिडेस्त आसात तांकां बरी सावधानी भलायकी फावो जावच्या. खेरीत ज्यांनी आमकां मागोवंक सांगला तांचे इंतेसा पासत आमी मागोया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसो. मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांतान दूख धरतल्यांक बोगसोन येदेवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकुळतकर सोम्या काकुळतकर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकुळतकर क्रिस्ता काकुळतकर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय. सोम्या काकुळतकर सोम्या काकुळतकर सोर पदवीदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. महिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शरीर तूं संवसाराचे पाप काडताय आमची काकुळत कर. तूं बापाच्या उजव्यान बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलू तुज्या धर्मदुतांची दोबाचीक परब संभ्रमूंक आमी आयज संतोषान एकठांय जाल्या. तांच्या मुनियारीपणा वरवीं पवित्र सभेचे सुरवेक भावार्थाचे देणे तुवें तिका फावो केलय. तांची शिकवण आमी सदां आनी सर्वता पाळूंक तूंच आमकां घटाय दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी रास वर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप. त्याच काळार पवित्र सभेच्या थोड्या वांगड्यांक हेरोद राजा पिडापीड दिवंक लागलो. जाकोबान जुआवाच्या भावाक ताणें तरसादीन जिवेशी मारलो. जोदेवांक हें मांडलें म्हूण पळोवन ताणें पेद्रूकय धरूंक लायलो. हे फूग नासलेल्या उंड्याच्या उत्सवाच्या दिसांनी घडलें. पेद्रूक धरल्या उपरांत ताणें ताका बंदखणीन घालो आनी 14 चोरां सैनिकांचे 4 पंगत ताचेर पारो करून बसयले.
पास्क उत्सवा उपरांत परजे मुखार तो पेद्रूक उबो करूंक सोदतालो. पेद्रू बंदखणींत आसलो तितले वेळ पवित्र सभा ताचे पासत थांबो नासतना देवाक विनयत आसली. हेरोद पेद्रूक परजे मुखार उबो करूंक सोदतालो. त्या दिसाचे आदले राती पेद्रू दोगा सैनिकां मदें न्हिदलोलो आसलो. ताका 2 सांकणींनी बांदलोलो आनी पारेकार बंदखणीचे दार धाकताले. अवचितूच सर्वेस्पराचो एक दूत उबो जालो आनी ते कूड उजवाडान भरले. पेद्रूच्या भुजांचेर हात मारून देवदूतान ताका उठयलो आनी म्हणलें, वेगी उठ. थंयचे थंयच ताच्या हाताच्यो सांकणी थंय पडल्यो. तेन्ना देवदूतान ताका म्हणलें, तुजो पट्टो बांद आनी तुजो व्हानो घाल. पेद्रून तशें केल्या उपरांत देवदूतान ताका म्हणलें, तुजें आवरण घाल आनी म्हजे फाटल्यान ये. पेद्रू ताचे फाटल्यान गेलो. पूण देवदूत करतालो तें खरेपणी घडटा म्हूण तो नकळो आसलो, कित्याक आपूण फकत एक दिश्टावो पळयता म्हूण तो चिंतालो. पाऱ्याची पयली आनी दुसरी चौकी उतरून शारांत पावता त्या लोखंडाच्या दारवंट्याशी ते पावले. तो आपशीच ताका उक्तो जालो आनी भायर सरून ते एक आख्खो रस्तो चल्ले आनी थंयचे थंय देवदूत ताचे थावन कट सरून गेलो. तेन्ना सैरानार येवन पेद्रून म्हणलें, सोम्यान आपल्या दुताक धाडलो आनी हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेवांचो लोक रावतालो तातूंतल्यान ताणें म्हाका वाटायलो म्हूण आतां म्हाका खरेंच कळोन आयलें. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत. आमचो जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. आयक म्हजे परजे, सांगता ते आयक. इस्रायला, तुजे विरुद्ध रुजवात दिता. हांव देव, होय तुजो देव. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या यज्ञांनी कसली चूक म्हाका मेळना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनी खंय पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंडांतले बोकडे बी म्हाका नाकात. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. कित्याक रानांत वनांतली सगळी सावसां आनी हजारांनी म्हज्या दोंगराचेर भोंवतात. त्याच मनजाती म्हज्योच. मळबावेली सुकणी सगळी म्हजे ओळखीची. जमनीर चलता ते सगळे म्हजे आधीन आसा. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उचारूंक तुका कशें फुटयता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओंटाचेर कित्याक? तूं तर म्हजे समोर्तीची करताय बेपरवा आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पांकून व्हरूं. घेवन पावलोन तिमोथीक बरयल्ली दुसरी चीट.
म्हजे वाटेन म्हज्या जिवाचें बलिदान जावचें जाला. संसार सोडून वेचो म्हजो वेळ पावला. शेवट पर्यंत हांव बरें झुजलां. धांवची आसली ती वाट हांवें धांवन काडल्या. भावार्थान हांव थीर रावला. एकूच म्हाका आतां उरला, तें म्हणल्यार देवान म्हाका दवरलेलो ताका मानवतल्या जिविताचो जैताचो मुकुट. त्या दिसा सोमी जेजू निथिवंत मनसुबीदार तो मुकुट म्हाका दितलो. म्हाकाच न्हय पूण ताच्या दबाजीक येण्याक अथ्रेकतात तितल्यांकूय. पूण सोमी म्हजे वाटेन उबो रावलो आनी ताणें म्हाका बळ दिलें. अशें म्हजे विदेशी शुभवर्तमानाची पूर्ण परगटणी जाली आनी सगळ्या विदेशांनी ती आयकली. म्हणटच सोम्यान म्हाका शिवाच्या तोंडांतलो निवारलो. सगळ्या नश्ट्यांतलोय तो म्हाका वाटायतलो आनी आपल्या सर्गीच्या राज्यांत सलामती पावोवन म्हाका तारण दितलो. ताका महिमा सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. आपल्या रचना भितर मालगडी जावंक आमी आपले उधार खुशेन सत्ता उतरां उरवीं. बापान आमकां आपली मोगाळ भुरगीं केली. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्प तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातयो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. अध्याय 16 ओळी 13 ते 19. फिलिपाच्या सेजाऱ्याच्या प्रांतांत पावतोच जेजून आपल्या शिसांकडे विचारले, मनशाच्या पुताक लोक कोण धरतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जण जुआंव बावतीस, कोण कोण एलिजा, दुसरी कोण कोण जर्मायस व प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारले, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमोन पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जबाब दिवन जेजून ताका म्हणलें, सिमोन, जॉनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रक्तमांसान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापायन हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगता, तूं पेद्रू म्हूण घे खडप, आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो, आनी तिचेर जोयत व्हरोंक यमकोंडाक लेगून पदवी आसची ना. हांव तुका स्वर्गीच्या राज्याच्यो चाव्यो दितलो. ज्या कित्याक संवसारांत तूं ना म्हणशी ताका स्वर्गार देव ना म्हणटलो, आनी ज्या कित्याक संवसारांत तूं होय म्हणशी ताका स्वर्गार देव होय म्हणटलो. मागीर आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगी ना जावंक ताणें शिसांक खार आज्ञा दिली. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे. वाकाने तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणींनो, आयज पवित्र सभा भाग्यवन पेद्रू आनी पावलू ह्या महाधर्मदुतांची दबाजीक परब संभ्रमता. भाग्यवन पेद्रू आनी पावलू हे पवित्र सभेचे खांबे, जाचेर पवित्र सभा थीर बांदलेली आसा. ह्या दोगांक वेगवेगळे जेजूचे आपोवणे जावन आसले आनी वेगवेगळे तरेन ते आपल्या आपोवण्यांक विस्वाशी रावले. भाग्यवन पेद्रू एक खारवी कसो, पूण जेजूचो अनुभव ताका जेजू जिव्या देवाचो पूत म्हणून तो भावार्थ परगटता. भाग्यवन पावलू त्या भावार्थाक खेरीत भाग्यवन पावलून आमकां ह्याच भावार्थाची सजमोनी दिली. दोगांचे वेगवेगळे जिवीत
पूण ते क्रिस्ताक विस्वाशी रावले आपल्या आपोवण्यान, एक सादारण मनीस आनी दुसरो एक बरें शिकोवप घेतलोलो. आयज जेन्ना आमी ह्या महाधर्मदुतांची परब संभ्रमता, आयज जेजू आमकां जन एकल्याक उगडास करता आमच्या आपोवण्याचो. जेजून आमकां जन एकल्याक आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आपयल्यात, देवाची भुरगीं कशीं केल्यात. आमी आमच्या जिविता वरवीं ताका साक्ष दिवंक, जशें भाग्यवान पेद्रून आनी पावलून जेजूक साक्ष दिली आनी ताका आपल्या जिविता वरवीं परगटलो, तेच भाशेन आमी आमच्या जिविता वरवीं जेजूक साक्ष दिवन ताका परगटूंक आनी आमच्या भावार्थाक आमी विस्वाशी रावंक ह्या महाधर्मदुतांची मदत आमी मागुया. आमेन. आमी आमच्या भावार्थाची उच्चारणी करुया. सोतमंता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो, आमकां मोरयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्यांक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोली पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचे पुनर्जीवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. मोगाळ बाबून आमची मागणी आनी इंते सावगीसपणी आमी देवा मुखार दवरुया आनी ह्या भेटोवणी सांगाता देवाक ती भेटोवन भाग्यवान पेद्रू आनी पावलूच्या विनवणेन देवाची कृपा आनी आशिर्वाद जोडून घेवया. शेतान तुज्या फुल्यान फुला, विविध रसना स्वादीक फळा, आमी बापा तुजी भुरगीं बाळा, कानीक घेवन आयल्या पांयां तोळा. घे ये बापा, घेवन दो घेवन, मनशा वावरान केलो प्रितुमेन दिलो, बदल मासा रक्तान क्रिस्ताच्या. घे ये बापा, घेवन दो घेवन, मनशा वावरान केलो प्रितुमेन दिलो, बदल मासा रक्तान क्रिस्ताच्या. म्हज्या भाव भयणीन म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जामून मागात. बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेश्वर मानून घेव. तेव्हा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवंक काडल्यात त्या देण्या बराबर भाग्यवान धर्मदुता पेद्रूची आनी पावलूची खतखतीत विनवणी तुजे मुखार पावो. तिचे वरवीं खरे भक्तीन, मोगान आनी काळजाच्या एकवटान ही भेटवणी करून तुका मानता तसली जावंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरांत उबारतां. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. संतोश भरीत काळजाच्या उमाळ्यांनी तुज्या महाधर्मदुतांक वंदिताव आमी. पेद्रून भावात उच्चारलो सगळ्या वरती, पावलून त्याच भावार्थाची आमकां दिली सजमोनी.
पेद्रून इस्रायलाच्या विस्वासी हिंडांतली घडयली, पवित्र सभा चलयली आनी चरयली. पावलून तुजो ताळो परजेक आयकोसो केलो आनी सगळ्या लोकांचो शास्त्री आनी गुरू तो जालो. वेगवेगळे तरेन आपापल्या आपोवण्या परी क्रिस्ती कुटुंबांत तांणी राष्ट्रां एकठायली. शेकी त्याच भावार्थाक रक्तान साक्ष दिली तांणी आनी विस्वासी चाकराचें इनाम जोडले दोगांनी. ह्या खातीर संवसार सगळो उल्हासता आनी संतोशान तांची किर्ती गाजयता. आनी देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुजे महिमेचे किर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय, सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत, पातकांचे बॉक्सो नेमेच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यार बी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजोळेंत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजे तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदूता, भाग्यवान पेद्रू आनी पावलू आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आनी शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशेन ओथरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाटय.
कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी शासनाच्या शासनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणले तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमी एकमेकाक खुशालकायेन शांती देवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक पयल्या ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सोर्बेस्पोरा, तुजे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमच्या गवळ्या बराबर जेजूच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतला आनी ताची कूड आनी रगत आमी शेवल्यांत. ह्या संस्काराचे घटायेन आनी भाग्यवंत पेद्रूचे आनी पावलूचे विनवणेन सदां तुजे पवित्र सभेचो एकवट सांबाळूंक आनी तुवें वेचलोल्या गवळ्या खाल तुका विस्वाशी रावंक आमी आतां भास दिता आनी ही भास पाळूंक तुजी कृपा मागता. तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोर्बेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मुखार बाबनू तुमकां जन एकल्याक देव बरो दीस. वचा प्रजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता आता आनी सदां. पीक तरी आसा येथेस्ट, वावराडी पूण थोडेच. माग्या आमी धन्या लागी, धाडच्या क्रिस्ताक खरेंच. वचा प्रजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता आता आनी सदां.